मोडत मोडत अशें तूं धडे वयल्यान चलूं नाका. मोडत मोडत अशें तूं धडे वयल्यान चलूं नाका. अगो मोडत मोडत अशें तूं धडे वयल्यान चलूं नाका. मोडत मोडत अशें तूं धडे वयल्यान चडूं नाका. नवो नवो गवंडी हांव धडेर विश्वास दवरूं नाका. नवो नवो गवंडी हांव धडेर विश्वास दवरूं नाका. फोटिंगाकूच आसता फोटीची गरज. ही कविता गौरेशा. फटिंगाकूच आसता फटीची गरज, सत्याक वगीच मान आसता. फटिंगाकूच आसता फटीची गरज, सत्याक वगीच मान आसता. फटिंगाक विचार सांगतले तुका, अरे फटिंगाक विचार सांगतले तुका, अरे फटिंगाक विचार सांगतले तुका, अरे फटिंगाक विचार सांगतले तुका. सोबीत खरी भायलूच आसता. केस ज्यांच्या माथ्या वयले, केस ज्यांच्या माथ्या वयले गेले तांचो उपकार आमचेर. केस ज्यांच्या माथ्या वयले गेले तांचो उपकार आमचेर. केस तांचेर आशिल्ले जाल्यार नदर कोण घालतलो आमचेर? केस तांचेर आशिल्ले जाल्यार नदर कोण घालतलो आमचेर? हय पळय, ही गौरेश वेर्णेकार आनी म्हाजो इश्ट रुपेश हाजे खातीर कविता. अंदू पावस खूब पडलो, पावस पडला खूब खंय, पावस पडला खूब खंय, आयज भायर तूं वचूं नाका. पावस पडला खूब खंय, आयज भायर तूं वचूं नाका. भायर पयलींच नाका तितलो रेबो तूं आनी भर घालनाका. आतां कविते कडेन वता. कवितेची नांव जावन आसा उसाचो रोस. ज्या पद्दतीन पावस भरपूर पडलो त्या आदीं गरमी बरीच जाली. गरमी हांव आतां मेरेन ज्यो कवितांची गरमी बद्दल हांव उलयना. कवितांची गरमी वेगळी, कवींची गरमी वेगळी, आनी आनी एक गरमी आहा ती हांगच्यान आयली पळय, हांगा खंय तरी आयली ती, ती वेगळी. पूण गरम जालें की आमकां ते हे रस्त्या कडेक जे जे उबे आसता पळय ते याद जाता. असोच एक म्हाज्या संदर्भान घडलो किस्सो उसाचो रोस ह्या कविते वरवीं तुमचे मुखार दवरपाचो यत्न करता. कवितेची नांव जावन आसा उसाचो रोस. खिळखिळ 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 घाणो उसाचो वाजता गा. खिळखिळ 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 घाणो उसाचो वाजता गा. घमघम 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 धार घामाची व्हांवता गा. घमघम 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 धार घामाची व्हांवता गा. खिळखिळ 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 घाणो उसाचो वाजता गा. खिळखिळ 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 घाणो उसाचो वाजता गा. रावचें पडटा जायना जावन अचकीत कडेक रस्त्याच्या. रावचें पडटा जायना जावन अचकीत कडेक रस्त्याच्या. घाणो पळोवन लायता जीब, घाणो पळोवन लायता जीब, तानेन जीव भासता गा. घाणो पळोवन लायता जीब, तानेन जीव भासता गा. कैसा लिटर दिया भैया घाम पुसत हांव विचारता. कैसा लिटर दिया भैया घाम पुसत हांव विचारता. उसकाणो नीट धोया मरे, उसकाणो नीट धोया मरे, बायल नाक्क थंय बोट दवरता. उसकाणो नीट धोया मरे, बायल नाक्क थंय बोट दवरता. तो कांयच उलयना, तो कांयच उलयना, खिळखिळोय थांबयना आनी करता सुरू क्रंदन मागीर, आनी करता सुरू क्रंदन मागीर. सुळसुळी ऊस गिरगिरा मागांतल्यान किरचिर किरचिर पिंता ऊस पयले फावटी. सुळसुळो ऊस किरकिरी मागांतल्यान किरचिर किरचिर ऊस चिरता पयले फावटी. बायल म्हणटा कितें रे तेरे उसकाणे में रोसी नहीं. बायल म्हणटा कितें रे तेरे उसकाणे में रोसी नाही. तो कांयच उलयना, तो कांयच उलयना, खिळखिळोय थांबयना. फुडल्या वाटेन हात घालून फाटल्या वाटेन घेता ऊस, फुडल्या वाटेन हात घालून फाटल्या वाटेन घेता ऊस आनी दुखलता परत दात्र्यांनी, आनी दुखलता परत दात्र्यांनी. दुसऱ्या फावटी मात मोडत उसकाणो वता, दुसऱ्या फावटी मात मोडत उसकाणो वता. लिंबू आलें डालो आतां थंयच्यान सुचोवणी येता, लिंबू आलें डालो आतां थंयच्यान सुचोवणी येता. मोडिल्ल्या बरकळ्यांनी दुस्त तो आख्ख्या लिंबाक फसयता, मोडिल्ल्या बरकळ्यांनी दुस्त तो आख्ख्या लिंबाक फसयता. आल्याच्या आंगार चलोवन सुरी चोथ्यांत उशाच्या लिपयता. तिसऱ्या परिक्षेक जाता मागीर तयार ऊस जावन जाम. तिसऱ्या परिक्षेक तयार मागीर ऊस जाम. एका फेऱ्यांत आल्या लिंबाचें घाणो करता काम तमाम. सांगूक फावना खंयच्या खंयच्यान भैयाच्या आंगांतल्यान येता घाम. सांगूक फावना खंयच्या खंयच्यान भैयाच्या आंगांतल्यान येता घाम. रोस विकतल्या कडेन देखून सांगता मिठाचें कसलेंच नासता काम. रोस विकतल्या कडेन देखून सांगता मिठाचें कसलेंच नासता काम. आयस निवळ उदका काम रे, आयस निवळ उदका काम रे. झेलता तो बायलेचो हल्लो झेला परस थंड जावन. आयस उदका निवळ उदकांका मरे झेलता तो बायलेचो हल्लो झेला परस थंड जावन. आनी वयर तो कांयच उलयना, आनी वयर तो कांयच उलयना, खिळखिळोय थांबयना. खिळखिळ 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 घाणो उसाचो वागता गा, घम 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 धार घामाची व्हांवता गा. हाडां आनी खोड मोडिल्ल्या घोवा भशेन, हाडां आनी खोड मोडिल्ल्या घोवा भशेन उसाक मोडून तो परत दुखलिता दात्र्यांनी. म्हाका तो म्हज्या बायले वरीच दिसूंक लागता. संवसार नांवाच्या रोदांनी घुसपोवन फाटली कितलीशीच वर्सां निष्पाप घोव नांवाच्या उसकाण्यांनी बायलांचो कसो रोस काडलो जावये. हाडां आनी खोड मोडिल्ल्या घोवा भशेन उसाक मोडून तो परत दुखलिता दात्र्यांनी. म्हाका तो म्हज्या बायले वरीच दिसूंक लागता. संवसार नांवाच्या रोदांनी घुसपोवन फाटली कितलीशीच वर्सां निष्पाप घोव नांवाच्या उसकाण्याचो बायलांनी कसो रोस काडलो जावये. वॉशिंग मशीन मोडिल्ल्या वेळेक घरकान्नीन पिळिल्ल्या जीन पॅन्टीची म्हाका याद जाता. वॉशिंग मशीन मोडिल्ल्या वेळेक घरकान्नीन उमळिल्ल्या जीन पॅन्टीची म्हाका याद जाता. ग्लास निव्वळ डोया मरे, ग्लास निव्वळ डोया मरे. तो कांयच उलयना, खिळखिळोय थांबयना. तो कांयच उलयना, खिळखिळोय थांबयना. हाडां खिळखिळी जावन मासां भायर पडिल्ल्या उसकाण्याच्यो अस्त्यो उचकीत घेता आतां. हाडां खिळखिळी जावन मासां भायर पडिल्ल्या उसकाण्याच्यो अस्त्यो अचकीत घेता हातान आनी भरता परत दांतऱ्यांनी. आतां खिळखिळो मातसो तो रोद हातान घुंवडावन घुंवडावन कसो तरी भायर काडूंक पळयता चोथो. तो रोद घुंवडावन घुंवडावन कसो तरी भायर काडूंक पळयता चोथो. उसाचो चोथो. म्हाका उगडास जाता भुरगेपणांतलो रोसाळ पणस. म्हाका उगडास जाता भुरगेपणांतलो रोसाळ पणस. गोड गोड म्हण चाबनासतना गिळ्ळ्या उपरांत, गोड गोड म्हण चाबनासतना गिळ्ळ्या उपरांत दुसऱ्या दिसा अडकून उरता घरो. दुसऱ्या दिसा अडकून उरता घरो नाका थंय वचून. गोड गोड म्हण गोड गोड म्हण गिळ्ळ्या उपरांत दुसऱ्या दिसा अडकून अडकून उरता घरो नाका थंय वचून. आनी मागीर आपोवणें धाडचें पडटा घरो ओडूंक, रोद फिरोवंक. उसाचो रोदांनी अडकिल्लो चोथो नेटान ओडून भायर काडल्या उपरांत ताकाय सू जाता आनी म्हाकाय, ताकाय सू जाता आनी म्हाकाय. आपका शादी हुआ क्या, आपका शादी हुआ क्या विचारीन ताका दिसता, पूण कडेकच ताणेल्ले भाग आशिल्ल्यान तो मोह हांव टाळटां. खिळखिळ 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 खिळखिळ, मूळ रिदम सोडनाका. खिळखिळ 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 खिळखिळ, घाणो उसाचो वाजता गा, घमघम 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 घमघम, धार घामाची व्हांवता गा. खिळखिळ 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 खिळखिळ, घाणो उसाचो वाजता गा. बायल म्हणटा, भैया रोस गाळून दियो रे. बायल म्हणटा, भैया रोस गाळून दियो रे. तो निव्वळ रोस गाळटा, तो निव्वळ रोस गाळटा. कितल्याशाच फावटी ग्लासांत न्हाण घातिल्ल्या उदकांतच, कितल्याशाच फावटी ग्लासांत न्हाण घातिल्ल्या उदकांतच तो आनीक 2 ग्लासांक न्हावडयता. अचकीत म्हजी नजर त्या स्नानकुंडांत वता, अचकीत म्हजी नजर त्या स्नानकुंडांत वता. कितल्याशाच न्हाणा उपरांत बालदेंतल्या उदकान आपणाली जात पुरायपणान विसरिल्ली आसता. कितल्याशाच न्हाणा उपरांत बालदेंतल्या उदकान आपणाली जात पुरायपणान विसरिल्ली आसता. ग्लासांत गाळून भरिल्लो रोस, ग्लासांत गाळून भरिल्लो रोस बायल नेटान लायता तोंडाक. बायलान ग्लासांत गाळून भरिल्लो रोस बायल नेटान लायता तोंडाक. 2 घोटां उपरांत विचारता ती, भैया तुमने स्ट्रॉ नहीं दिया. 2 घोटां उपरांत विचारता ती, भैया तुमने स्ट्रॉ नहीं दिया. तो स्ट्रॉ काडून ग्लासांत चेपता, तो स्ट्रॉ काडून ग्लासांत चेपता. तोंड वयर काडटा म्हणसर बायलेक धव्यो मिशो आयिल्ल्यो आसतात. तोंड वयर काडटा म्हणसर बायलेक धव्यो मिशो आयिल्ल्यो आसतात. आनी म्हज्या धव्या मिशांची बायल आनी चोथो जाल्लो हांव, आनी म्हज्या धव्या मिशांची बायल आनी चोथो जाल्लो हांव स्ट्रॉ घेवन वडत रावतात. मागीर ताणें उसाचो म्हण दिल्लो थंड थंड रोस, ताणें उसाचो म्हण दिल्लो थंड थंड रोस. खिळखिळ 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 खिळखिळ, घाणो उसाचो वाजता गा, घमघम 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 घमघम, घामदाराची व्हांवता गा. खिळखिळ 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 खिळखिळ, घाणो उसाचो वाजता गा. खिळखिळ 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 खिळखिळ, घाणो उसाचो वाजता गा. देव बरें करूं.